की लॉ अँड ऑर्डर कॉलेज झाला करून चड करून दिसता तूं रात दीस पेपर वाचता. हिंगा आवयन बापायन चल्यान आवयक मारली, कोण कोयर एकली कणाक चलये गोमटी उडयली, कोण थिंगा पांच पांच जाण दोग जाणां बडयले. वयत थिंगा हे म्हणजे अशें वयत थिंगा एक्सिडेंट जाताय आनी लॉ आनी खरेंच हाल्ला अशें म्हण हांवें सीएमान सांगलां. कितें तुवें तेजेर लक्ष दिवपा जाय, कित्याक दिसता तुमी आतां वाचताय न्हू, तुमी आनी न्याक हाय पेपराचेर रात दीस हेडलायन येता, ही रेप जाली, ते ड्रग्स जाले, ते रेप हे केले, मर्डर केली, हे चालू आहा. हे तुमी मातशें हे करून इन्फॉर्मेशन पुलिसे जावं कोणाकय दिवपाक तुमी सहभाग कर. कितें का आज तुका फाल्यां मागीर ते कोणा तुका ना, फाल्यां म्हजेर कडेन तर आनी एक दांडो मारलो, ए आस रे मर्दी म्हणून तुजेर दोन पडटले, तिसरो आनी मारतलो. म्हणजे त्या खातीर कोणाचेर जातरी आमी तांकां सहकार करूंक जाय. कित्याक आमी कित्याक पडला ताका त्रास ते ना, तशें जावंक जाय. आमी मनीस, आमी मनशा जातीन आमचो हें जावंक जावपा जाय. हें म्हजें सांगणें. कित्याक हांव इतली वर्सां काडलाय, हांवें इतली वर्सां पळयलां कोण कशे आहले, कोण ही पावले. थोडे त्या टायमार मंत्री आहले, व्हडले ऑफिसर आहले, त्या टायमार अशेंच पळय. आज पळयलें जाल्यार हांव एक मामूल मनीस. आतां तेच मनीस ही काम करून आपणाक जालें ना जाल्यार म्हजे बोले येताय मातशें पळय मरे, येवन कर रे मोन. म्हणजे त्या टायमार तेमी लोकां लागीं घेवन जाल्ले. आतां जे हे कोण पळय मंत्री संत्री कोण ऑफिसर आहाय, तेमी लोकांक बरे भशेन सहकार करूंक जाय. तेवूय फाल्यां रिटायर जातले, तांकां तीच परिस्थिती येतली. आनी दुसरें सांगता तुका, जर तर आतां ऑफिसर आहा, हे आहाय, कोण आपणाक काम घेवन थिंग वयताय, काम घेवन वयतरी तेंची कामां हा हें अशें ना, तशें कर, तें केल्यार तुगें जातलें, सोंपेपणान करून दिवपा जाय. ते तांकां हेल्प करनाय आनी ते हेल्प करून जाल्यार म्हजे सारक्या तुज सारक्या बोले येताय, एमएलए बोले वयताय, मंत्र्या बोले वयताय. ते जर थिंग जाले, ते थिंग जर जाले, ते जर थिंग जाले, ते वच म्हणटा ते जाले.